हाय हॅलो गुड मॉर्निंग हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या न्यू व्लॉगान. गुड मॉर्निंग कित्याक म्हणटा बिकॉज वॉयस रिकॉर्ड करपाक हांव आतां सकाळीं सकाळीं बसलें. सो नॉर्मली हांव तुमकां किचनांतलें सगळें रुटीन दाखयतां आनी आयजूय तेंच दाखयतलें बिकॉज म्हाजो टॉपिकूच आसा फ्रॉम मॉर्निंग 6 to 9 AM हांव कितें करतां. एक्चुली टील 9 AM नासता तें, केन्ना केन्ना 10 जाता, केन्ना केन्ना 10:30 जाता बिकॉज डिपेंड अपॉन द घरांतलीं कामां हांव कशी घेता आनी म्हाका कशी करपाची आसा ती. केन्ना झाडटा पुसता म्हटल्यार खूब टायम लागता, अर्दवर थंयच वयता. मागीर दिसभराचें घराचें मेस ह्या वाटेची त्या वाटेची वस्तू जी आसा ते जागच्या जागी दवरपाकूय बरोचसो वेळ वयता. सो आयज आमच्या छोट्या पात्रांवाची फरमाईश आसली की मॅगी करपाक. सकाळीं सकाळीं हांव ताका दिवंक शकता मॅगी, बट येस टिफिनीन दिवंक शकना बिकॉज ऑलरेडी तांकां जेन्ना तो केजीनूच आसलो, केजीनूच आसलो तेन्नाच टिचरीन मॅसेज कंपल्सरिली घातलेली डॅट नूडल्स ऑर मॅगी ऑर समथींग चायनीज एन ऑल टिफिनीन दिवप ना म्हणून. सो टोटली बॅन केल्लें आसा. तें सारकेंय आसा तेंचें बिकॉज तें मैद्यान बीन जाता, भुरग्यांक बरें नासता पचनाक बीन, ताका लागून तांच्यांनी स्ट्रिक्टली वॉर्न केल्लें आसा डॅट इन टिफीन मॅगी एंड ऑल नूडल्स वगैरा इज नॉट अलावड. बट हांव घरान करून दितां केन्नाय आठवड्यांतल्यान एक फावटी ताका मॅगी आसता आनी आमी ते इपी मॅगी बीन तसलें घेवन येयना. हांव पतंजलीचे जे आटा मॅगी आसतात ते घेवन येता. अशें म्हणटात की म्हणटात न्हू, खरेंच आसा तें. पॅकेटाचेर हांवें पळयल्लें की मसाला वेज आटा नूडल्स जे आसा ते वीट फ्लारान म्हटल्यार मैद्यान केल्लें ना, तें गव्हाच्या पिठांतल्यान केल्लें आसा आनी तातूंत जायते डेलिशियस सगळे कॅरट्स, मागीर मिरसांग, टमॅटो, ग्रीन पीस आनी जायते मसाले बीन पॅकेटान बारीकशे येता न्हू, ते सगळे घालतकूच इल्लेशें मीठ उडयतकूच झटपट मॅगी रेडी जाता. सो काल सेकेंड हाफ हांव बिजी आसलें हे एक्टिविटीचें काम करपाक. ताका 2 टॉपीक दिल्ले, लायक पावस म्हटल्यार अबावट रेनी डेजाचेर 5 लायन्स बरोवपाक आनी दुसरें जें आहलें तें कितें तरी मराठीचें न्हू, गणीत एंड मॅथ्सचें असायनमेंट आसलें. सो तें हांवें केलें. बट हांव म्हाज्या चेड्याक तापयतालें, सपोज हांव बसोन करता जाल्यार तूंय म्हाज्या फुड्यान बस आनी पळय हांव कितें करता तें. बिकॉज मदींच म्हाका राग येयलो बी की चार्ट पेपर घेतलो हांवें आनी हांव करता ताच्या पयलीं ताका आपयलें की बाबा तूं यो आनी बस आनी हांव कितें करता तें पळय म्हणून. बट तो खेळपाक उरलो. आसूं तें सोड, तो भुरगो. बट मागीर न्हू हांव जेन्ना ते 5 लायन्स अबावट पावस रेनी सिजन बरोवपाक हांवें स्टार्ट केल्लें, तें हांवें पेनान बरयलें, वीच वॉज माय मिस्टेक. बट इतलें म्हाका लक्षान येवंक ना की पेनान बरोवप नासलें म्हणून. मागीर तो येयलो, ताजें लक्ष गेलें आनी म्हणपाक लागलो कितें मम्मा पेनान बरोवंक जायना, पेन्सिलेन बरोवंक जाय. मागीर तेन्ना परतून हांवें तापयलें ताका आनी सांगलें तुका सांगलेलें मरे हांवें फुड्यान येवन बस म्हणून. मागीर एक हाफ चार्ट पेपर म्हाजो फूल वेस्ट गेलो आनी परतून तें सगळें करपाक बसलें. सो कशें आसा, हे जे आतां तांच्या एजी प्रमाणे जे कितें एक्टिविटी दिली तांकां, असायनमेंट दिलें, वीच इज व्हेरी गूड एंड व्हेरी इन्फॉर्मेटीव. बट आमच्या टायमाक म्हाका याद आसा इतली इन्फॉर्मेशन्स हे ते हाडपाक लायताले तेन्ना आमी सायबरान धांवतालीं. आतां मोबायलांतल्यान सगळें कितें एक टायप केलें फूल इन्फॉर्मेशन येता, PDF आमकां मेळटा. कितें जाय तें बरोवपाचें आसा, प्रिंट काडपाचें आसा, रोखडेंच जाता. बट त्या टायमार आमी नेबर्सांची हेल्प घेतालीं ऑर सायबरान वयतालीं. सो तें ताका एक्सप्लेन करतालें हांव चेड्याक म्हाज्या की असो एक टायम आहलो जेन्ना बाबा मोबायल बीन हातीन नासले, आमी अशें शॉपाचेर वयताले तेन्ना 10 to 20 रुपीज दिताले आनी मागीर आमकां पेपराचेर एक प्रिंट मेळटाली. सो तें पळोवन आमी बरयतालीं आनी जे कितें चार्ट पेपर हाडटालीं आनी आमी बरोवन काडटालीं तातूंत हे आमी कॅर घेतालीं डॅट मिस्टेक जावंक जायना. बिकॉज सपोज तो चार्ट पेपर तेन्ना 2 रुपयाचो बीन मेळटालो, म्हाका उगडास आसा म्हाज्या टायमाचेर. आनी सपोज हो चार्ट पेपर वेस्ट जालो जाल्यार मम्मा फुड्यान परतून 2 रुपीज मागपाकूय इतले गट्स जायनासले. तेणें तें आयकलें तेणें ना म्हणना, बसलो सिरियसली सारको, लायक कितें तरी पास्टाचें कितें तरी मम्मा सांगता म्हणून तो बसोन आयकता, ना न्हू. बट तितल्याच टायमाक सिरियसली घेता. मागीर तो आपल्यात आसा तशें मागीर स्टार्ट आसता तेंचें. तेचे क्रेयॉन्स कलर न्हू जायत्या जाग्यार मेळत रावता, खाटीर म्हण, डायनींग टेबलाचेर म्हण, सोफाचेर म्हण, सगळ्या जाग्यार तुकडे मेळत रावता. ताज्या वयल्यानूय हांव ताका सांगीत रावता की हांगा थंय उडोवं नाका रे बाबा, कॅरफुली हँडल कर, तुजी वस्तू आसा ती तुवें बऱ्या भशेन दवरली, तुका नॅक्स्ट टायम बऱ्या भशेन मेळटली. बट म्हटल्यार तो जाणून बुजून करिना, अशें जाता सगळ्यांच्याच बरें जाता. आमी जेन्ना ल्हान आसतालीं तेन्ना आमी तेंच करतालीं आनी आतां आमकां उगडास ना की आमचे कितें मिस्टेक्स बीन जाताली. बट जाता तितले प्रयत्न करता की ताका सांगपाचें आनी जी आपली वस्तू आसा ती कशी कॅरी करपाची आनी कशी दवरपाची ती. एज अ मॉम म्हाका अशें दिसता की हांवूच न्हू
तर सगळींच आवयचें आसतात बिकॉज दिसभराची कामां आनी मागीर ते खेळणी बीन लागीं करप मागीर हेंची बारीक बारीक वस्तू लागीं करता आसतना कशें आसा फ्रस्ट्रेशन हो जो आसता न्हू कामा वयलो आमचो दिसभराच्या कामा वयलो तो भुरग्यांच्या वस्तूंच्यार वयता आनी भुरग्याक आमी तापयता एक्चुली आमकां तापोवपाचें नासता बिकॉज आमकां खबर आसा की ही ताजी एज आसा हे एजीर तो हे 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 करतलो बट कशें आसा काम करता आसतना तो जो फ्रस्ट्रेशन आसा तो फूल मिक्सअप जाता आनी हाज्यार वयता सो फर्स्ट मॅगी आनी मागीर हे चपाती आनी तांबडी भाजी केल्ली हांवें भाजी शिणून दवरलेली फ्रिजान ऑलरेडी भुरग्याचे खबरी सांगता सांगता विसरोनूच गेलें की आयज नाश्त्याक हांवें सेकेंड म्हटल्यार दुसरो बीत हांवें कितें तयार केल्लो तो सो मागीर तांबडी भाजी बीन बरी उजरावन बीन हें दवरलेली फ्रिजान दवरलेली ती सकाळीं बरी चिरून बीन घेवन बरी तांबडी भाजी केली इल्लीशी दाळ घातली सोय घातली आनी बरे चपाते 5 चपाते लाटले हांवें आनी नाश्ता रेडी आसलो मागीर सगळें जातकूच बरें किचन वायंड अप केलें आनी हें तुमी पळोवंक शकता म्हाजें किचन आफ्टर माय फर्स्ट हाफ रुटीन सो 10 10:30 सुमार हांवें सांगलेलें तुमकां त्या टायमार भूक लागता म्हणून हांवें फटाफट फ्रुट्स बीन पॅकअप केले आनी मिस्टराच्या बॅगान तेजें उदक आनी टिफीन घातली ओके सो बरें फ्रेशन अप न्हू न्हांवलें हांव सगळीं कामां जातकूच वायंड अप जालें आनी मागीर न्हांवपाचें कशें दिसता बिकॉज इतली सकाळीं उठोन धगधग जाता हें घाल तें घाल ताच्या भितर एकमेकाच्यार तापता आमी हें मेळना तें मेळना अरे पेन्सील घाल अरे टिफीन घाल अरे स्पेक्स घाल हें तें करून मागीर बरें फ्रेशन अप जातकूच मूड येता देवपुजा करपाची आयज शुक्रार आसल्या कारणान एक्चुली हो व्लॉग शुक्रारचो म्हटल्यार कालचो आयज अपलोड करता हांव शुक्रार आसल्या कारणान मातशी देव बीन बरें पुसून घेतलें आनी देवाची आयदनां बीन बरी क्लीन केली आठवड्यांतल्यान एक फावटी हांव हें काम करता बिकॉज डेली म्हाज्याच्यान जायना हांव इतलें देव भक्त न्हू सारकें की चड देव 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 करीत रावता ना म्हाजे ड्युटीज खुबशे ड्युटीज आसा ते करता आनी दिसांतल्यान एक फावटी 2 फावटी देवाचें नांव घेता तितलेंच आयज मातसो धूप घालपाक विसरलें हांव बिकॉज म्हाज्या फुड्यान जे कळशे आसले न्हू ते आतां बारीक बारीक उरले आनी गॅसीचेर म्हाका गरम करपाक प्रॉब्लम जाता तुमी पयली आसतली हांव एक नेट टायप घेता आनी ताजेचेर कळशे दवरता बट ताजेर व्हडले सायजीचेच कळशे रावता आनी स्मॉल सायजीचे उरना सकयल पडटा ते सो कांय फायद्याचें ना सगळं स्मॉल सायजीचे बीन कळशे हे करपाक आनी कळशे म्हाजे थोडेशे काबारूय जाल्ले बट सकयल्यान हाडटा हांव आमचे मातशे कामगार आसा ते चूल बीन पेटयता सो थंयच्यान हांव डायरेक्टली घेवन येता तांकां सांगून त्या कारणान आयज हांवें धूप दाखोवना बट येस सांजचे हाडलेले हांवें तांच्या कडल्यान आनी सांजचो हांवें धूप दाखयलो ओके आतां हे कपडे सुकयता हांव एक्चुली कपडे हांवें राती कडेन धुल्ले आनी सकाळीं आतां व्हिडियो काडटा आनी कपडे सुकोवपाक घालता म्हाजी सगळीं कामां सिस्टमॅटीक नासता हांव अशें म्हणचें ना की म्हाका सारकें पर्टिक्युलर कट टू कट टायमाचेर जाय म्हणून केन्नाय कितें करता कोण विचारपी आसा कोणूच ना विचारपी हांकां फक्त जेवणाची ताटां फुड्यान मेळ्ळ्यार पुरो बाकी कितें खंयचें काम केन्नाय कर सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान टील देन बाय